बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याची नावी. सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्लोलो दीस आवडेता. आयच्या दिसा बेनी सिल्वेरा ह्या आमच्या भावाच्या मोन्नाच्या समयार हे मिसा बलिदान भेटोवंक आमी ह्या पवित्र देव मंदिरान एकठांय जाल्या. क्रिस्ताच्या मोगात हांव कोण आमकां पयस काडीत, कोस्ट वो मरण. बेनी आमचो भाव ह्या संवसारांत आसतना जेजूचेर भावार दवरून देवाच्या मोगान आपलें जिवीत जियेलो. ताचे खेरीत गूण म्हणल्यार तो उदार आनी मोगाल स्वभावाचो, उक्त्या मनाचो आनी दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोल्लोलो. कसलोच भेद करिनासतना आपल्याकूच विसरून दुसऱ्यान आदार मागचे आदी पासून तो गरजेवंताच्या आदाराक पावतालो. आपल्या जिविता वरवीं तो दुसऱ्यांक बरें करीत गेलो. जेजूच्या मोगाचो अनुभव ताणें आपल्या उक्त्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक वांटलो. ह्या ताच्या बऱ्या जिविता वरवीं जायत्याच्या काळजांनी एक खेरीत जागो ताका फावो जालो. ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी बापाक दिनवासता. सोम्याचेर विस्वास दवरून आमच्यान म्हणूंक जाता, मरण ताका जेजूच्या मोगात हांव पयस काडूंक शकना. तरी मनीस म्हणल्यार आमी चुकताच. आमच्या सर्गेच्या बापान आपल्या उदारपणान सगल्यो ताच्यो मनीसपणाचे असतकायेन आदारलेल्यो चुकी बोगसूंक आनी सर्गीच्या वैभवान बेगीनूच ताका भितर काडूंक, त्याच बरोबर आमी ताच्या जिवितांतलीं बरीं तत्वां आपणावंक बापाचो आदार ह्या मिसा बलिदानान मागुया. भावा भयणीनो, हो थोडोसो वेळ आमी ओगेपणान सारुया आनी आमच्या मनांत आमच्यो चुकी, आमची पातकां हाडुया आनी कालती बरी काडसान, दुखी बरीत काडसान आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायक्यो सदांच आंकवार मरे सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या सोर पदवीदार बापा, जेजूच्या कुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतलें आनी तांच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं सासणाचे मोहिमेंत आमचेर तुवें मोर मारलाय. बेनेझिनो तुज्या पुताक ह्या जिविताच्या सोर बांदपासांतलो सुटय आनी तुज्या विंचलोल्या सांगाता तुजी मोहिमा बगूंक ताका फावो कर
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजूचे नावी. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी जुंय मोडून उदयशात, मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उचारशात, भुकेलेल्यांक खावंक दिशात आनी कतवलोल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार कालुखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो कालूक दोनपाच्या उजवाडा सारको परसळटलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, तुमचो आत्मो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गोठाय दितलो आनी तुमी एके शिपलोले बागी सारकीं जातलीं, कोदींच सुकून वचना तसले जोरी सारकीं. आदीं गोट्टान जाल्लें शार तुमी नव्यान बांदतल्यात, आदले बुन्यादीचेर नवीं घरां उबी करतल्यात. फूट काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटल्यात. देवाक भेटयलोलो सणवार तुमी मोडिना जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात. सणवाराक तुमी संतोसाचो दीस आनी सर्वेस्पराक भेटयलोलो दीस मानवचो दीस म्हणशात. त्या दिसाक वाटेक लागना जाशात, तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेल्याची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सर्वेस्परा सोवें तुमकां संतोस मेळटलो आनी हांव तुमकां जैतिवंत करून देसाच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या बापाक जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलें, कित्याक अशें सर्वेस्परान उतर दिलां. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमी गायन म्हणून सभात घेवया. आमचो एक केस लेगीत.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हांचे उपरांत जेजू भायर सरून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका दोन वसूलदाराक माडवीर बसलोलो ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी सगळें सांडून तो उठलो आनी ताचे पाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हडलें जेवण केलें. आनी दोन वसूलदारांची आनी तांची सांगाती जेवणाक बसलोल्या हेरां व्हड केट आसली. तेन्ना फारिसेवांनी आनी ताच्या धर्मशास्त्रांनी गुणगुणून ताचेर शिसाक म्हणलें, दोन वसूलदारां आनी पातक्यां बरोबर तुमी कित्याक खाता पियेतात? परतीपाळ करून जेजून तांकां म्हळें, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. तुमी प्रमाणीक म्हूण लेखतात तांकां आपोवंक हांव आयलो ना, पूण तुमी पातकी म्हूण लेखतात ताणें आपलें जिवीत बदलच्या खातीर असल्यांक हांव आपोवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. भावा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जी कोण बरीं आसात तांकां वैजाची गरज ना, पूण जीं वायट आसात तांकां वैजाची गरज. बाबा भयणीनो, आमी जेन्ना हेल्दी आसता, बरीं आसता, तेन्ना टायमपासाक लागून आमी डॉक्टरा लागीं वचोना. पूण जेन्ना आमकां जोर येता, थंडी जाता आनी कितें मोडटा आडबाड, तेन्ना आमी दोतोरा लागीं वेता. जेन्ना आमी बरीं आसता हेल्दी, तेन्ना आमी दोतोरा लागीं वचोना, कित्याक आमकां दोतोराची गरज ना. मगाळ बाबा भयणीनो, तेच भाशेन जेजू म्हणटा, आपूण आयला न्हय जी कोण बरीं आसात तांकां आपणा सुरशें हाडूंक, पूण अदीक करून जी कोण वायट मनशां आसात तांकां देवा सुरशें हाडपाक हांव आयला, अशें जेजू म्हणटा. बाबा भयणीनो, आमी आनी आमच्याय भुरग्यांक अशेंच शिकयता हांव की जीं कोण बरीं मनशां आसात तांच्या सांगाता आमी रावपाचें, आनी जीं कोण वायट मनशां आसात तांकां पयस दवरपाचें. आमी तशें करता आनी आमच्या भुरग्यांकूय तशें शिकयता. बाबा पळया, तो वायट मनीस, तेजे बली मेते जायनाका. बाबा भयणीनो, जीं कोण बरीं मनशां आसात तांकां आमी लागीं दवरता, तांच्या सांगाता जाय तो वेळ आमी स्पेंड करता, तांकां आमच्या जिवितांत आमी मिसळ करता. पूण जीं कोण वायट मनशां आसात तांकां आमी आमच्या जिवितांतली पयस दवरता, तांकां आमी इग्नोर करता, तांकां आमी हेट करता. मगाड बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां जोण एकल्याक न्हयच फकत बऱ्या मनशां सांगाता वेळ सारूंक, पूण अदीक करून वायट मनशां जीं आसात तांच्या सांगाता वेळ सारूंक जेजू आमकां आपयता. न्हयच फकत जीं कोण बरीं मनशां आसात तांकां आमच्या जिवितांत मिसळ करूंक न्हय, पूण अदीक करून जीं कोण वायट मनशां आसात तांकां आमच्या जिवितांत मिसळ करूंक जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां आपयता. मगाळ बाबा भयणीनो, जीं कोण बेबदीं आसात, जे कोण सिगार ओडटात, जे कोण ड्रग्स घेतात, जी कोण प्रॉस्टिट्यूट्स आसात तांकां आमी पयस दवरची न्हय. तांकां जरी तर आमी पयस दवरलीं जाल्यार ती केदनाच सुदरची ना बाबडी. पूण जरी तर ohल्या बेबद्यांक, सिगार ओडप्यांक, प्रॉस्टिट्यूट्सांक, ड्रग एडिक्ट्सांक जरी तर आमी आमच्या जिवितांत मिसळ केलें जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, देव जेजू क्रिस्त आमच्या जिविता वरवीं तांच्या जिवितांत बदलो हाडटले. जरी तर आमी असल्या मनशाक, वायटव्या मनशाक, बेबद्यांक, सिगार ओडप्यांक, ड्रग एडिक्ट्सांक, प्रॉस्टिट्यूट्सांक जरी तर आमी आमच्या जिवितांत जरी तर मिसळ केली जाल्यार जेजू क्रिस्त देव आमचे वरवीं तांचें जिवीत बदलतलो. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी तांकां पयस दवरलीं आनी फकत
आमी मेल्या उपरांत स्वर्गाच्या दरवट्याशी उबे जालीं जाल्यार देव आमकां विचारतलो, हांवें ही मनशां तुजे सोरभोंवती धाडलोलीं, वायटोवी मनशां, तुवें तांच्या जिवितांत कितें तरी बरें परिणाम केला. हांवें तुज्या शेजाऱ्याक असल्या बेबद्यांक धाडलोले, असल्या प्रॉस्टिट्यूट्सांक धाडलोले, असले ड्रग एडिक्ट्सांक हांवें तुज्या शेजाऱ्याक धाडलोले, तुवें तांच्या जिवितांत कितें तरी बरें केलां. मोगाळ भावा भयणीनो, निमाण्या दिसा आमच्या मरणा दिसा आमी देवा मुखार जबाबदारी आनी आमी देवा मुखार जाप दिवं म्हणूंक जाय. जेजू म्हज्या जिवितां वरवीं जीं वायट मनशां आसलोलीं तांच्या जिवितांत हांवें सुदारप हाडलें, हें म्हज्यान आनी तुवें म्हणूंक जाय. आनी ताका लागून मोगाळ बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमकां इस्कॉलाक हेंच शिकयतात की एक वन एप्पल इन द बास्केट, वन रॉटन एप्पल इन द बास्केट spoils all the other apples which are there in the basket. पूण तरी आसतना मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी ही वस्त आमच्या मनांत हाडूंक जाय. वन antivirus can eliminate the viruses in the entire computer system. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, let the goodness which is there within us, let the goodness which is there within us eliminate the evil which is there in other persons. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या बरेपणा वरवीं जी मनशां वायट आसात तांच्या जिवितांत सुदारप आमी हाडूंक वावरुया. आमच्या जिवितांत आमी जीं वायट मनशां आसात तांकां आमच्या जिवितांत आमी मिसळ करुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी आमच्या बाबा बेनीचो उगडास करता. आमी देवाक दिनवासूंक फावो, कित्याक एक बरें जिवीत देवान ताका फावो केलें. आनी आमची भयण सांगताली जायते बरे गूण ताचे आसले आनी आपल्या जिविता वरवीं जायते जाणांक तो पावलो. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, बेनी आमच्या बाबाचो आमी उगडास करतना जें कितें ताणें जिवितांत बरें केलें तें आमी तांची फामिलीची वांगडी कशी आमी चालू दवरुया. जें ताणें कितें बरें केलें तें आमी चालू दवरुया. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, मनीस कशी आमी सगळीं चुकता, तेच भाशेन घडये बेनी आमच्या बाबा लागीं थोड्यो मिस्टेक्स जातल्या आसतल्यो. तर मागुया देवा लागीं कोतकोत्यान, देवान बेनी आमच्या बाबाची सगळीं पातकां बोगसून ताका बेगीनूच सर्गीचो दारवटो उगडून ताका सासणीक जिवीत फावो केल्या पुरो म्हूण कोतकोत्यान हे मिसा भेटेंत आमी मागुया. बाबा भयणीनो, थोडीशी मागणी बेनी आमच्या बाबा खातीर मागतना थोडीशी मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी आपल्या जिविताचो त्याग करून पोरजेची सेवा करता. ताचे वरवीं देव कृपेन वाडूंक आमकां आदार मेळटा. तांकां सगल्यांक केरीतपणी ह्या काळार सगळे वायटांतले निवारूंक आनी बरे भलायकेन राखूंक आनी सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. आमचो सर्गीचो बाप मोगाल आनी दोयाल आपल्या मोगान आनी उदारपणान बेनी आमच्या बाबाक ताच्या जिवितांतले बरेपणाचेर नदर घालून ताका बेगीनूच जेजू कृपेक बगूंक फावो केल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बेनीच्या फामिलींतल्या मरून गेल्ल्या सगळ्या गोच्यांक केरीतपणी ताच्या आवय बापायक आनी बाबाक सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया.
आमकां बापान आयज पासून जिवीन दवरल्या. हें सोत ओळखून ह्या आतांच्या काळार जायत्यांक आमच्या आदाराची गरज. आमी गोशेवंतां सोवें उदार जावंक आनी अशे तरेन जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक पावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. बापा मोगाडा हे आमचे भयणीन आमच्या सगल्यांची मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. जरी तर तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. त्याच बरोबर आमच्या बेनी भावाक तूं सासणीक जिवीत फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बेजून वेळार आमी गायन करूया. निष्पळून निर्मळ उडोवन. मोच्या भावा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. प्रार्थुया. कोण वाड्या बापा, आमी मरून मोहिमेक पुनर्जिवंत जावचे खातीर जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो. हो ताचो वाखाणणेचो आनी फारीकपणाचो योद्न मोयपासान मानून घे आनी ह्या संवसाराक हो दवरल्या बेनी तुज्या पुताक मोहिमेवंत जिविताक उठूंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काडजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अंदूक शब्दा वरवीं तुवें सगळे रुचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कुश्ट मरण सुसलें आनी मरणाची रिजत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापी केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार ताचो घूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकिवंत बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा बेनीची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती भाग्यो धर्नुता आनी सर काळे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. भावा भयणीनो, आमी वायट स्वभावाच्या मनशाक आमच्या जिवितांतली पयस करची न्हय. आमी वायट स्वभावाच्या मनशाक आमच्या जिवितांत मिसळ करुया आनी जेजू क्रिस्त आमचे वरवीं तांचें जिवीत बदलतलो. हेंच करूंक आदार मागतना जेजून शिकलोलें मागणें भावार्थान आमी उच्चारुया. आमचे बाबा, आनी आमी आमचे चुकलोले बक्षिता तशें आमची पथकां पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरनुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. आपणा सुरशी सासनाचो विसव घेवंक बेनी आमच्या भावाक आपणा सुरशी आपयतलो जेजू क्रिस्त हो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना. सगळीं बसुया. Jesus,
सोगडी उभी राहूया. स्वर्गीच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. बेनी आमच्या भावाक प्रिथ्वीर तुज्या कोरारांत तुवें वांटो दिलोय, तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं ताका पूर्ण निर्मूळ करून जेजून जोडलोले स्वर्गीचे शांतींत सासनाक ताका वांटो दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार दिव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे